माझे नाव चिंतामणी वासुदेव पौजी. मी भंडारीचो पेडण्याचो उपाध्यक्ष. आता जे टिचरींचे जे एक्झामी हा जे GTET ते आता त्यांच्यानी सावथाक दवरला. नावेली, काणकोणा, मडगांव. आता म्हाका सांग, सरकारान विचार करूंक जाय आसलो की पेडण्याचे जे टिचरी आता जे सावथाक वयतले ते कशे वयतले. सकाळीं तेंच्यांनी मॉर्निंग दवरला 8टाचो टायम, जाल्यार पेडण्यासून तांकां वचपाक जवळ जवळ रातच्या फातोडीर 4 उठचे पडले आनी तांकां मडगांव नावेली वयचे पडले. आनी तेंच्यांनी सांजचो टायम दवरला तो 3:30 सुमार दवरला. दर संक तेंचे जर सोंपले जाल्यार थंयच्यान मडगांव येता म्हणसर 1 वर जाय, मडगांवसून पणजे येता म्हणसर 1 वर जाय आनी मागीर ती पेडण्या खंय आसा थंय. अशें आतां तेंच्यांनी इतले एग्जामी दवरतना नॉर्थ आमचो हे दवरला. नॉर्थाक खंय तरी आमचे परवरी पणजे दवरूंक जाय आसले नॉर्थाची. सावथाची आपले सावथाक दवरल्यार चलता आसले. ह्यो तेंचेर एक अन्याय केला. तो एक सरकारान लक्ष दिवपाचें. आतां भंडारीचे जाय तितले हे आहा लोक भंडारीन जवळ जवळ 38-40% हा, पण आयज भंडारीक पोस्टच ना. जे रिजर्वेशन जाय तितले ना. आयज ऑफिसर IAS IPS आयज भंडारीचे खंय दिसना. एक मोजकेच आहा कितें तरी. पूण तेचेरय सरकारान लक्ष दिवपाचो की भंडारीच्या जाय आसा मेजॉरिटी आहा ते प्रमाणे तेंच्यांनी तांकां रिजर्वेशन दवरपाचें. आनी जे भुरग्यांचेर जे कॉन्ट्रॅक्ट बेजीस टिचरीचे जे जाण जे आमचे ल्हानपणासून जे आमकां बरी शिक्षण आनी बरी बुद्ध दिता ते टिचरी दिता. थंयसूनच भुरगे कांय तरी वयर फुडें कितें तरी आपले भवितव्य तशेंच गोंयचे तशेंच भायर आमचे सगळ्याचे गोंयचे भवितव्य करता. तांकां आयज कॉन्ट्रॅक्ट बेजीचेर दवरता. आयज तांकां टिचर इल्ली आनी 6 म्हयन्यांनी ती टिचर दिसना, दुसरी टिचर येता. म्हणजे भुरग्यांक कितें जाता, एक आवड जायना टिचरींचे. म्हणून हांव सरकारा कडेन मागता की जे हे कॉन्ट्रॅक्ट बेजीस आहा ते परमनंट करपाचे आनी तेंचेरय अन्याय करपाचो ना. कित्याक तेंचे लायफाची सारखे खिलवाड कशें जाल्ल्या भशेन दिसता. कॉन्ट्रॅक्ट बेजीस ते 1 वरा 6 म्हयने 4 म्हयने करता, परतून तांकां ब्रेक, परत ती सगळ्या कॉलेजींनी सोदता, परतून तांकां ब्रेक. हे आतां इतले आवय बापूय लोन काडून जे भुरग्यांक शिकयता, BA DA शिकयता, ते अशे कॉन्ट्रॅक्ट बेजीस खातीर न्हू. तर सरकारान एक लक्ष दिवपा. आनी जाण आमच्या CM कडेन ते शिक्षण खात्या तेणी जाण आनी मुद्दम हेचेर लक्ष दिवन जे टिचरींचो जो अन्याय केला तो तेंचो दूर करून तांकां एक परमनंट जॉब दिवपाचे आनी तेचे एक फुडले जे भुरग्यांच्या आयुश्याक एक धोका ना तशें एक कितें तरी बरें करून जे आतां तेंच्यांनी एग्जामी जे सावथाक दवरल्या ते तेंच्यांनी एक नॉर्थाक जाता इतले करपाचे आनी तांकां अन्याय करपाचो न्हू. आनी जो आमच्या GTETची जी फी दवरल्या ती जवळ जवळ 1800 रुपया. आयज OBCक तुमी 1800 रुपया दवरता. जे आयज भुरगे जे काम ना म्हणून हॉटेलार रिसेप्शन करता, आयज OBCकय 1800, जनरलाकय 1800 आनी तुमी ST आनी SCक जे 900 दवरल्या ते म्हाज्या हिशोबान तांकां सुद्दां चड आहा. ST आनी SCक दवरल्या ती तांकां जवळ जवळ 300 रुपया करपाची. OBCक तुमी एक 500 रुपया दवरपाची. ही फी भरपूर आहा आनी लोकांक एग्जामीक वचपाक तुमी 1800 फी दवरता. हे सरकारान खूपच फी दवरली आहा. तेचेर सरकारान हेचेर एक विचार करचो. आनी त्या सरकारान जे 1800 रुपया हे केल्या, जी OBCकय 1800 रुपया आनी जनरलाकय 1800 रुपया, जाल्यार हितून OBCचे रिजर्वेशन कशें जालें 1800 रुपया जाल्यार. तितून म्हाका दिसता हेंच्यांनी रिजर्वेशन दवरूंकच ना हे सरकारान दिसता. ती हेंच्यांनी सरकारान तेचेर फीचेर लक्ष दिवचो. आनी हे जे टिचरी जे एग्जामीक वयता तांकां एक कमी तेंची फी घेवन तेंचेर एक अन्याय जाला तो सरकारान तेंचेर एक विचार करचो. आनी जे OBCचेरय तेंच्यांनी जो अन्याय केला, जो 1800 रुपया धरून तो तेंच्यांनी कमी करचो असो हांव सरकारान जी ही फी 1800 रुपया केल्ले ती ही तेंची रिफंड करपाची अशें म्हाजें सरकारा कडेन एक निवेदन आसा.